बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सकाळीच्या वेळार त्या सुम्या सांगात आमी हजर आसा. Psalm 121 verse 1 म्हणटा की आमकां खंय तावन येता म्हाका आदार, त्या सर्वेस्परा तावन येता म्हाका आदार. ताणें रचना सर्ग आनी संसार रचलो सुमी त्या सकाळच्या वेळार आमच्या सांगात हजर आसा. आमचे उण्या पोवन अस्कत काय जाण आणलो धनी ह्या सकाळी ताणें आमकां उठयला, ताणें आमकां राखला, ताणें आमकां सांबाळला, ताच्या मोगान ताणें आमकां भरला. ताचेरच आमची नदर लावया ह्या सकाळच्या वेळार. कित्याक तो विस्वासी जावन आसा. खंयच्याय ताच्या भुरग्यांक तो सांडिना ना सोडिना. हर एक सकाळी आमकां एक नवी सकत तो दिता, नव्यान बळ तो आमकां दिता, नव्यान तो कृपा आमकां आमच्या लाभयता. कित्याक तो आमच्या सांगात आसा. त्या खातीर देवाची तर म्हणटा की जराम ह्या प्रवाद पुस्तकांत 5 वळीन तुज्या आवयच्या गर्भांत आसतना हांवें तुका विसरून काडला. हर एक सकाळी म्हज्या मोगान तुका भरच्या खातीर हांव तुज्या सांगात आसता. हर एक सकाळी म्हज्या मोगाक तुवें अनुभव करच्या खातीर हांव तुज्या लागीं आसता. कोणेंय तुका सांडल्यार हांव तुका सांडिना. हांव तो तुजो विस्वासी देव जावन आसा. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया सकाळच्या वेळार. ह्या गायनाद्वारे आज मागया म्हज्या मोगाचे न्हू आज सुम्याची दैवीक सकत आमचेर वळोवन येवचे खातीर त्या जेजूक आमी अर्घा दिवया, त्या जेजूक आमी वाकणया, त्या जेजूक आमी स्तुती करया आनी म्हणया वेळार जावन आसाय. सुम्या तुमचो मोगाळ इश्ट जावन आसाय. सुम्या तुमचो देव जावन आसाय. सुम्या त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया. सगळ्याक पान जाता सगळ्या जिविता तुजे रूप पळोवन सोडता. सुम्या सगळ्या सुखी तुझी सेवा करता. हांगा आवासा सुम्या हांगा आवासा सोम्या जाण एकल्या सगळ्याच्या म्हणया आमी आवासा सुम्याची दैवी सगळ्यात आमी अनुभव करया. आयच्या दिसांनी म्हणया हांगा आवासा आमचे दोळे आमी धांपया. ताजे तुका आमी स्तुती करया आनी अर्घा दिवया आनी वाकणया म्हज्या मोगाचे न्हू. बापूरबाईची 2 टेस्टिमनी आसा सुवातेर आयकवया. त्या सुम्यान केल्ल्या बऱ्यापणान ताका आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर हांव म्हजी टेस्टामणी दिवंक आशेतां. म्हज्या जिवितान म्हाका जायतो त्रास आनी पयशांचो प्रॉब्लम आसलो.
जेन्ना म्हजे मामीन मँगलोरथान म्हाका लिंक धाडलें आनी हांवें तें लिंक पळोवन जेरिको मागणें 21 दिसांचें आयकलें. तशेंच पयले 33 दीस सकाळचे, रातचे आनी सांजेचे तिनूय टायम हांव मागणें प्रे आयकोन रावली. म्हाका जायतें बरेंपण म्हज्या जिवितांत जेजून हाडलां म्हूण हांव धन्य देवाक आर्गां दितां. म्हजें नांव शेरीन आगोयर. हांव गोंयांतल्यान उलयतां. थँक यू जिजस आनी आर्गां होगलाप म्हज्या जिवंत जेजू. तशेंच हांव ब्रदर तुका आनी तुजे टिमीक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तुमचेर जण एकल्याचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालुचो म्हूण मागता. थँक यू ग्लोरी फादर. थँक यू जिजस. थँक यू होली स्पिरीट. आमेन. Praise the Lord. My name is Loveen from Bangalore. I would like to give a testimony for my parents. My mother had been suffering from breathlessness for many years. By evening, she would get breathless and would get difficult to breathe. My father had a lump kind of thing in his right elbow. Even if it was not painful, we were fearing it to be dangerous. A few days before the Feast of the Holy Trinity, my mother got the link from the Divine Mercy prayer group. She, along with my father and all the other family members, started praying every day along with the group. She also forwarded it to all the family members, friends and relatives and encouraged them to take part in the prayers. Within a few days of praying, her breathlessness problem got resolved. She does not feel tired by evening and is not facing any issues breathing. The lump on my father's elbow has vanished and his health has improved a lot. We can't thank the Lord enough for this great blessing that He has given us. There are many more blessings that the Lord has bestowed upon us. We thank Him for everything. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Glory, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. A big thank you to Brother Prakash and his group for doing this great service and praying for all the people. May God bless him abundantly so that he can continue his service of praise and worship. Thank you. Praise the Lord. Praise the Lord. म्हज्या मोगाचें ह्या सकाळीच्या वेळार त्या सुमयेच्या समोर आमी हजर आसता. आज आमच्या चालत्या जिविताक एक मोठे देवाचे उतार आज आमच्या जिवितांत अनुभव करया. ह्या उतराच्या वयर आज आमी चलया. उतार आमच्या काळजांत आमी जिरोवया. आज ते उतार आमकां चलोवंक आदार दिता. तेच उतार आज आमकां घट करता. तेच उतार आज आमकां भलायकी दिता. म्हज्या मोगाचें फाटल्या दिसांनी एक भयणीन व अपूर्वाची एक टेस्टिमनी दिल्ली. ती म्हणा लागली की हर एका दिसा सकाळच्या देवाची उतार हांव अनुभव करतली. देवाची उतार हांव आयकतली. मात्र देवाची उतार तो नियाळ हांव करतली. हांव जेन्ना 11 वरां डॉक्टराडे वचचें म्हूण वता आसतना मुखार स्टॅपार देंवता आसतना त्या हॉस्पिटलाच्या चडोन वचून हॉस्पिटलाक वचून पाटी येता आसतना स्टॅपार देंवता आसतना म्हजो पांय निसरलो. एकच फावटी हांव हे 5 स्टॅपां आसली. फर्स्ट स्टॅपांत हांव 5व्या स्टॅपार पांय निसरून आपूण पडली. पडटा आसतना म्हाका खंयचोच आदार नासलो. हांव एकच चिंतलें कितें म्हणल्यार म्हजें लायफ जालें. म्हजी एज जावन आसा 68. ह्या उतार प्रायाच्या वेळार म्हजें हाड मोडलां आनी दुसरें कांयच म्हाका चिंतूंक येवना. इतलेंच म्हणलें की सोम्या हांवें सकाळच्या वेळार तुका उलो मारला. म्हज्या सोम्या आज म्हाका सांडी नाका आनी सोडी नाका. ती पडली थंय. पडोन सगळो लोक धांवन येयलो. ती उठयलो आनी बसयलो. बसून उदक दिलें तिका आनी थोड्या वेळांनी तिणें जेजूक अर्घ दिलें आनी उठून उबें रावली. ती म्हणटा की जे कोणें म्हाका उबें रावयला हांव उबें रावलां. उबें रावून चिंता हांव एक सोपान सोपान पळयता. सगळे म्हजे पांय चेक केले, हात चेक केले, सगळी कूड चेक केली. कांयच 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 जावना.
आणि सगळो लोक थंयसो थटक जालो आणि म्हणा लागली की तिका देवान तुका राखला. कोणे तुका राखला? देवान. कोणे तुका राखला? देवान. कोणे तुका राखला? देवान तुका राखला. ती म्हणा लागली सडनली, वय म्हज्या देवान म्हाका राखला. कित्याक म्हणाली, हर एक सकाळीच्या वेळार हांव देवाचे उतार आयकते आसा. हर एक सकाळीच्या वेळार म्हज्या देवाक हांव उलो मारते आसा. हर एक सकाळीच्या वेळार म्हज्या देवाक हांव आराधन करन आसा. हर एक सकाळीच्या वेळार म्हजी जिवीत हांव म्हज्या देवाक समर्पण दिते आसा. हालेलुया. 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 त्या खातीर आज देवाचे उतर म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 18. जेजू लागीं येवन ताचे लागीं उलोवन म्हणालो, जेजू लागीं येवन ताचे लागीं उलोवन म्हणालो लेगीत, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. सर पदवी दिल्या. हालेलुया. हालेलुया. आज देवाचे उतर म्हणटा की जेजू म्हणा लागीं येवन कोणा लागीं भियोन आस्कत जावन चंचल जावन कांगाल जावन आज भिरांती नासल्या आपल्या शिसा लागीं जेजू येवन म्हणटा की भिया नाकात. कित्याक बापान सर्गी आणि संवसारी सर पदवी कोणाच्या हातान दिला? म्हज्या हातान दिला. कोणाच्या हातान दिला? जेजूच्या. त्या खातीर जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14 म्हणटा की जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14 म्हणटा की म्हज्या नामीन जे कितेंय तुम्ही मागशात, जे कितेंय तुम्ही मागशात कोणाच्या नामी? जेजूच्या. कोणाच्या नामी? जेजूच्या नामी. कोणाच्या नामान? जेजूच्या नामान. जेजूच्या नामान जे कितें तुम्ही मागशात त्या सगळे तुमकां मेळटले. हालेलुया. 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 म्हज्या मगाच्या न्हू ही बहीण 5 टप्प्यात जावन एकच पटी सकला पडली. तिणे एकच म्हणा लागली की येसू मिया म्हाका राख, येसू मिया म्हाका सांबाळ. कित्याक हांव आनी वाचची ना. जावं फुरो एक म्हणजे कुशीचे कुडके तुटला जावं फुरो या गाय जाला जावं फुरो कितें कितें तिणे चिंतले घडये भितर. लोक म्हणा लागलो कोणे राखला तुका? जेजून. कोणे राखला तुका? जेजून. देवान तुका राखला, त्या सोम्यान तुका राखला. ती म्हणा लागली वय त्या सोम्यान म्हाका राखला. कित्याक बापान सर पदवी तिच्या हातान दिला. त्या देवाचे उतर म्हणटा किर्तनान 91 साम्स, तुजो पांय फातरा आदाळना शे. देव आपल्या दुतांक हर एक दीस, हर एक घडी, हर एक वेळ देव आपल्या दुतांक धाडटा. हालेलुया. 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 म्हज्या मोगाच्या न्हू एक सांगणी नाही, काणी नाही, घडली एक घडीच जावन आसा. आमच्या चालत्या जिवितांत कितल्या फावटी आमी निसान पडटा, कितल्या फावटी आमी आदाळटा, कितल्या फावटी म्हज्या मोगाच्या न्हू आमी कश्टाक सांपडटा, कितल्या फावटी आमी बेजारान सांपडटा, कितल्या फावटी आमी युराराय सांपडटा, कितल्या फावटी आमी आज सकला पडटा. तोच जेजू हर एक दीस आमकां उखलता आणि उबे रावयता आणि तो सांगता पुता आतां चल तूं, पुता आतां चल तूं. कित्याक म्हळ्यार आमकां कळीत आसना. आमकां हांगा ह्या भयणीक 10 जाणांनी उखलले आणि बसयले आणि परत उबे रावयले. हांगा हर एक दीस आमचो सोमी, आमचो सोडवंदार, आमचो जीव दातर जेन्ना आमी पडटा आसतना म्हज्या पुता तूं पडलाय गी, म्हज्या पुता तूं आदळलाय गी, म्हज्या पुता तूं आज कश्टात आय गी, म्हज्या पुता आज तो कोणच आदाराक ना आनगी. हांव तुजो देव, हांव तुज्या सांगाता आसा. कोणेय सांडल्यार हांव तुका सांडून घालचो ना, कोणेय सोडल्यार हांव तुका सोडच्यात असलो देव न्हय. हांवूच तो तुज्या सांगाता आसतलो जावन आसा. परतून या म्हज्या मोगाच्या न्हू जरोमे चॅप्टर 1 वर्स 10. हुमटूंक आनी मोडूंक, हुमटूक आनी मोडूंक, नाश करूंक आनी विबाडूंक, नाश करूंक आनी विबाडूंक, नव्यान बांदूंक आनी रोवंक, नव्यान बांदूंक आनी रोवंक सगळ्या राष्ट्राचेर, सगळ्या राष्ट्रांचेर आनी राज्याचेर आज हांव तुका अधिकार दिता. आज हांव तुका पावर आनी अथॉरिटी दिता. हालेलुया. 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 आज हांव तुका पदवी दिता सकाळीच्या वेळार. आज सगळ्या राष्ट्राचेर तुका अधिकार चलो हांव तुका पदवी दिता. पिडेचेर, कश्टाचेर, दुखाचेर, अस्कतकायचेर, कित्याक ह्या सगळ्याचेर हांवें जैत वेला.
ह्या सगळ्यांचेर हांवें जैत वेला कोणे म्हणलें त्या सोम्यान. हालेलुया. हालेलुया. आज तूं म्हजो भुरगो जावन आसाय, तूं म्हजे भुरगे जावन आसाय, ह्या सगळ्यांचेर तुवें जैत व्हरूंक जाय. हालेलुया. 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 म्हज्या मोगाचेर सकाळच्या वेळार ते विश्वासी सोम्या लागीं आमी रावया. परतून म्हणटा की म्हज्या मोगाचेर जेरोमे चॅप्टर 32 वर्स 27. हांव सर्वेस्पोर हांव सर्वेस्पोर सगळ्या मनशाकुळाचो देव, सगळ्या मनशाकुळाचो देव. म्हाका कितें असाध्य? म्हाका कितें असाध्य आसा? आमी कित्याक धडपडटा, कित्याक आमी घुस्पाता, कित्याक आमी कावचेता, कित्याक आमी इरायल्यान सांपडटा. देवाचे उतार म्हणटा जेरोमे 32:27. ह्या दिसांनी हर एकला एकच वर्ड सांगचे. कोणें म्हजेले माग म्हणला जेरोमे 32:27 वाचा, वाचा. एक पटी न्ही, 10 पटी, 20 पटी, 25 पटी रिपीट करा, रिपीट करा. आमच्या काळजांत, आमच्या मोतीन ते उतार उरोवंक जाय आनी आमी जिरोवंक जाय. हांव सर्वेस्पोर सगळ्या मनशाकुळाचो देव. म्हाका कितें असाध्य आसा? म्हाका कितें असाध्य आसा? तुजी सिंपली पिडा म्हाका कितें असाध्य आसा? सिंपली तुजे पयशांची प्रॉब्लम म्हाका असाध्य गी. सिंपली तुजे कश्ट म्हाका असाध्य गी. हांव तुजो देव न्हय गी. पळय म्हज्या पुता, तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळटाचेर. पळय हर एक दीस म्हज्या दुतांक हांव तुका धाडटा राखोंक तुका. तुवें पडना जावच्या खातीर, आदल्याना जावच्या खातीर. म्हज्या मोगाचेर आमी जण एकली एक घडी भर दोळे धांपया. साम्स प्रत्येक तरान साम्स 71 ह्या वेळार सांगाता म्हणया आमी. साम्स 71 वर्स 1 to 10 पर्यंत सांगाता वडातळान म्हणया आमी. देवाची उतार जिवे आनी क्रियात्मक सांगाता म्हणया आमी. तुका सर्वेस्परा हांव शरण येता, म्हाका केदीस लजे पडोवंक दिनाका. तुज्या नितीवंतपणान म्हाका निवार, म्हाका वाटय, म्हाका कान दी आनी मुझे तारण कर. मुझ्या आसऱ्याचे कळप जा, म्हाका राखून दृढपणे जा. कित्याक तूं मुझे कळप आनी मुझे कोटे. म्हज्या देवा निवार म्हाका नश्टाच्या हातांतलो, अन्याय आनी जुलूम करतल्याच्या घासांतलो. सोम्या तूं मुजो आसरो, मुझ्या तरणाटे प्रायर्तांव तुजे रस मुजो विश्वास. जल्मातान हांव तुजे वाक्य आयला, आवयच्या गर्भातान तूं मुजो राखणार. तुजी हांव स्तुती करता सदांकाळ. जायत्या हांव गुणां जाला, पूण तूं मुजो तीर आसरो. मुझे तोंड भरला तुज्या स्तुतेन, दिसभर तुज्या महिमेच्या गितान. मुझ्या म्हाताऱ्या प्रायेर मुजो तिरस्कार करिनाका. मुझे बोल उणें जाताना म्हाका सोडून घालिनाका. कित्याक मुझे दुस्मान मुझे विशीं उलयतात, मुझ्या जिवाचे दोळो दवरून आसा ते सांगाता मांडणी करतात. एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांपया. आमचो हात आमी उक्ते दवरया, नाल्यार आमचो हात आमी काळजा दवरया. त्या सुम्याक आमचे जिवीत आमी समर्पण दिवया. आमकां आमी सुम्याच्या हातान आमी समर्पीत करया. सुम्या आयच्या दिसा तूं म्हाका राख आनी सांबाळ. म्हजी भलायकी हांव तुज्या मुखार उबारता, म्हजी अस्कतकाय हांव तुज्या मुखार उबारता, म्हजें उण्यापण हांव तुज्या मुखार उबारता. आयचो दीस तूं म्हाका चलोवन व्हर. आयच्या दिसा तुजी कृपा म्हजे देवय सुम्या. सगळे म्हजी अस्कतकाय पयस कर म्हज्या जेजू. तुजी काकूत निरंतरी म्हज्या जिवितांत वळोवन येवं दी. आयचो दीस म्हाका तूं चलोवंक आदार बळ करपा लाभय म्हणून तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता. सडवंदार आमकां राग जेजू तुज्या आत्म्यान आमकां भर सुम्या. अभिषेक आशीर्वाद आमकां बोर, बेसावणी आमकां बोर जेजू. सगळ्या काळात हांव तुका स्तुती करता सुम्या. सगळ्या काळजात तुका
नमस्कार करता वय सुम्या सगळ्या जिविता तुझे रूप सोडता वय सुम्या सगळ्या आज ते रूपा पळून आशेता येतो आवाशेता सुम्या आगा आवासा आगा आवाजा आगा आवासा सोम्या आगा आवाजा आगा आवासा सोम्या आगा आवाजा आगा आवासा सोम्या आगा आवाजा आगा आवासा आगा आवाजा सकाळीच्या वेळार आगा आवासा वेगळंच करता तुझ्या मुखार हजार आसा सुम्या आगा आवासा सोम्या आवाजा आगा आवासा सोम्या आवाजा आगा आवासा प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू विशेष कळवणी हांव तुमच्या मुखार दवरता. विशेष कळवणी ह्या आयतारा तुमकां कळीत आसता त्या प्रमाणे आमचे वर्साची एनिवर्सरी त्या खातीर युट्यूबार लाईव्ह मीस आनी लाईव्ह आराधन एक्झॅक्टली 3 वरां आमी दवरला. म्हज्या मोगाचे न्हू जायते याजक आसताले आनी आमचो बिशप भारतलो आमकां मीस भेटयतालो. दया करून हे लिंक 1000 आनी 1000 लोकांक धाड आयताराचे. आयतार दनपरा 3 वरां जण एकल्यांनी एका मोनाची एक काळजाची जावन ह्या एनिवर्सरी मिसाक आनी आराधनाक तुमी जण एकले भाग्येचे म्हणून म्हजे वत्तायेचे आपोवणे. जण एकल्यांक देव बरो दीस दिवं. आमेन.